सतत पडपी पावसान आयतारा माडांत कुठ्ठाळे पालसण कोसळले. हातूंत क्लीव वाज हांच्या घराचें लुकसाण जाला. सुदैवान कोणाक काय जावना. घडणुकेची म्हायती मेळटाच आमदार आंतून वाज आनी संकल्प आमोणकरूय घडणूक थळार पाविल्ले. आरडीएक्स गोवा खातीर कुठ्ठाळेच्यान प्रसाद नायक. तेन्ना धाकलो आवाज येयलो म्हाका आनी हो धांवन येयलो एक आवाज येयलो म्हणून मागीर ओम पडला लागून पळयता वचोन आमी तूं आनी फाटल्यान वच नाका तेन्ना म्हणल्यार घरा घरा कोणचो आवाज येयलो आनी सगळी डॅमेज जाली आनी सगळी उदक येवन म्हज्या आंगार पडली. हांव मागीर धांवन तुका येयलें. कांय जावना ना कांय जावना. 12 वरांचेर आवाज येवपाक लागलो आमकां भरपूर वयसान देंवन येता म्हणून. मामी म्हजी किचनान आहली आनी हांवें thank God कांय कांय प्रॉब्लम जावंक ना, सेफ जाली. आनी भुरगीं घरां आहली, आयज संडे जावन भुरगीं घरां आहली आनी अकस्मात फर्स्ट टायम हांवें अशी फर्स्ट टायम लँडस्लायड आमच्या घरा कडेन. आमी म्हणटाले भायर लँडस्लायड जाता, जायते जाता. हालींच हांव आमच्या आमदारा कडेन उलयतालो तर तुका जायते कडेन जावंक पडटा, लँडस्लायड जाता. आमचो मुरमुगांव MLA संकल्प आमोणकर ताकाय आमी डिस्कस करताले पयलीं फ्रायडे पासून लँडस्लायडा विशय. सो हांवें केन्ना चिंतूंक ना हो लँडस्लायड म्हाज्या घरा कडेन जातलो आनी असलो डॅमेज करतलो म्हणून. But I thank to my both MLAs, my Cortalim MLA Anton Vaz आनी मुरमुगांव MLA संकल्प आमोणकर. एक उलयार ते रोखडेच म्हाका दिसता 10 मिनटां भितर दोगूय पावले आनी तशेंच फायर ब्रिगेड अरेंज केली. तलाटी कडेन तलाटी पावलो, मामलदारा कडेन उलयले, कलेक्टरा कडेन उलयले आनी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा कलेक्टरान की कितें तरी मेजर काडून रिटेनिंग वॉल बांदपाचे प्रयत्न करतले. सद्या कितले डॅमेज जाल्ले आहा, कितले एरिया डॅमेज जाल्ले? किचन मोस्टली किचन आख्खें डॅमेज जाल्लें आसा, फूल किचन गेल्ली आसा आनी प्लस सायडींतलो किचनांतलो रूम एक आसा तो डॅमेज जाल्लो आसा. सायडीन घरां बी आहा, ते फातर देंवला म्हूण आयकलां हांवें. आनीकूय सायडीन एक घर आसा तेजे ते फातर लागून तेजे क्रॅक्स येयल्ले आसा, तेजे घराक रुमाक एक क्रॅक येयल्ले आसा. पयले सगळें आयज आमी करतालीं 9 पालमार माडान ते गुदांवा कडेन कपलार सायडीन आमचें क्लिफ वाज हाचें घर आसा आनी थंयसर हो लँडस्लायड जाला. लँडस्लायड बरी व्हडलीं फोडपां येवन हांगासर घराच्या फाटल्यान पडलेलीं आसा आनी घरां बी भरपूर डॅमेज जाल्लें आसा आनी ते घरूय मातशें नोड्यांचें आसा ताका लागून ती नोडे बी फुटले आनी आतां भरपूर घरानूय बी उदक वयता आनी खंयच्या टायमार कितेंय जावपाक शकता आनी वेरी रिस्की आसा हें. हाचेर आमी आतां सगळे आमी डिपार्टमेंटाक आमी कळयलां आनी आमचे मदीं मुरमुगांवचो कॉन्स्टिट्युन्सीचो आमचो सर आमोणकर बी येयल्लो आसा. तो वास्को सावन हांव ताका हांगासर कालच्यान देव बरें करूंक लागले. वास्को साकून तो हांगासर हे स्पोटार आयलो पळोवपाक बरें आनी वेरी रिस्की आसा आनी म्हाका दिसता ही जी पडपा जी वयर आसा ताका काडपाक भरपूर प्रॉब्लम आसा. म्हाका ते ब्रेकर हाडून कितें जाता जाल्यार तेजेर सिट्युएशन कशें आहा तें पळोवन म्हाका दिसता ब्रेकान त्यो कितें मोठे फातर आहा ते फोडचे पडटले आनी पळय आतां ताका शिफ्ट करपाचें ना करपाचें ताचे लागीं आमी फॅमिली लागीं उलयता आनी ते प्रमाणे मागीर आमी एक डिसिजन घेतलें. सद्याक इंजरी वगैरे? इंजरी सद्या इंजरी कांय ना म्हूण तरी आसतना ताची मांय बरी जाली. ती मांय किचनान आहली, ती किचनान तेन्ना बेगीन बेगीन कितें आवाज येयलो म्हणटकीर भायर सरली, ताका लागून तिवूय बॉडी सेफ जाली. देवाचीं आर्गां म्हणपाची. हे आमच्या कुठ्ठाळे कॉन्स्टिट्युन्सी आमचे MLA बाब आंतोन वाज हेज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन लँडस्लायड जाला. हांव मुद्दाम येयला कितें हें जें घर आसा तें म्हाज्या फ्रेंडाचें बाब क्लिफ वाजाचें आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें जाल्यार हांव मुद्दाम विजिटाक येयलेलो आसा. हांवें आमच्या आमदाराक फोन केलो येवच्या पयलीं. सो आमदार म्हणटा आपूण ऑलरेडी स्पॉटार आसा आनी म्हाका दिसता आमचो आमदार कुठ्ठाळेचो is very efficient कित्याक तेणें सगळे बाकीचे जे फायर ब्रिगेड जाले, मामलेदार डिपार्टमेंट, सगळे डिपार्टमेंटाक तेणें ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन दिल्लेलें आसा. हांव फक्त एज अ फ्रेंड्स म्हणून हांगा येयलेलो आसा आतून बाब आनी I am very thankful to God कित्याक आयज जो इन्सिडंट जावपाचो कित्याक ऑलरेडी आमी पळयलें जें घर it is in very bad shape कित्याक सगळ्यो दोंगर कोसळून तेज्या घरा कडेन किचन बीन तेजे फाटलें आनी तेजी मम्मी थंयसर काम करता किचनान. बाय गॉड ग्रेस कांयच जावना. सो हो विशय तुमी जाणा आसतले. ऑलरेडी लँड स्लायडिंगाचो इशू हांवें एसेंब्लीन मांडलेलो, कॉलिंग एटेन्शन हाडलेलें, लँड क्वेश्चन आवरान मेन्शन केलेलें आनी खंय तरी आमी म्हणटा डिजास्टर मॅनेजमेंट should act. कित्याक असले इश्यूज आसा पळय थंय disaster management should take these cases on priority. कित्याक हे केसीस म्हाका दिसता कुठ्ठाळे कॉन्स्टिट्युन्सीन आख्खे गोंयभर खूब जावपाक लागले. लोकांक एकूच अपेक्षा आसा कितें गव्हर्मेंटान कितें तरी हेजेर सोल्युशन दिवचें म्हणून.